दोन महिन्याची नुस्तेमारी बंदी सोपली, आज सावन नुस्तेमारी सुरू। मात गावांत गेल्ले 10-20% कामगारूच परत। पहिल्या दिसा जाय तितली नुस्तेमारी ना। पत्रकार लोकशाहीचो चौथो स्तंभ, लोकांचो पत्रकारांचेर मोठो विश्वास। लोकांचो विश्वास सांबाळप पत्रकारांचे कर्तव्य। पत्रकार दिसा निमतान उपमुख्यमंत्री फ्रांसिसान उक्तायले मत। मडगांवांत अपहरण प्रकरणावेल्यान तणाव। इनोवांतल्यान पळिल्ल्या कॉलेजीच्या भुरग्यान केलो अपहरणाचो आरोप। लोकांनी फोडली गाडी, पोलिसांनी आरोपीक वेले चौकशेक। ट्रक ड्रायव्हरांक सरकारान दरेकी 5 लाखांची मजत दिवची, ना जाल्यार पणजे पावसाळी अधिवेशना उपरांत मोर्चा काडपाची शिवसेनेची शिटकावणी। काणकोणा माशा दल्लो 4.5 वर्सांचो बिबटो दुकर पेटे खाता म्हणून लोकांनी कागाळ केल्ल्यान राना खात्यान लायिल्लो सांपळो। एकसश्ट दिसांची नुस्तेमारी बंदी सोंपली, आयज फातोडेर सावन नुस्तेमारी सुरू जाल्या। 2 म्हयन्या उपरांत परत नुस्त्याच्या बाजारांत नुस्त्याच्यो राशी दिसल्यो, पूण गांवांत गेल्ले कितलेशेच कामगार परत येवंक नात। फक्त 10-20% कामगारूच परत आयल्यात। ताका लागून पयल्या दिसा चडश्यो नुस्तेमारी बोटी वचूंक ना। एक जूनाक सावन सुरू जाल्ली 61 दिसांची नुस्तेमारी बंदी शुक्रारा राती सोपली। शेनवारा फातोडेर सावन नुस्तेमारी सुरू जाल्या। 2 महिन्यांच्या ह्या काळांत मोटरायज बोटींचेर नुस्तेमारी करपाक बंदी घाल्ली। गांवांत गेल्ले कितलेशेच कामगार अजून परत आयिल्ले ना। अंदू नुस्तेमारीचो बरो मौसम आसतलो म्हूण नुस्तेमार आस्त उक्तायतात, पूण आयज आमचे बोटी खूब वचपाचे आसले, कांय आमचे क्रू मेंबर येयले ना। हिंगा 10% पासून पणजे मालीम जेटीन क्रू मेंबर कोण येयले ना, ताका लागून एक पासून बोट रेडी जावना। म्हाका दिसता फाल्यां 2 तारीख आमचे 10-15 फिशींग बोटी वयतले, पर्सीन बोटी व्हडले बोटी कोण वचपाचे ना। आयज आमकां गेल्या त्या वर्साच्यान मातशें सोलार सुंगटां जावं नुस्तें गेल्या त्या वर्साच्यान बरें ना। गोंया सयत महाराष्ट्र, कर्नाटक आनी केरळांतय नुस्तेमारी बंदी आसली। ह्या 2 महिन्यांत नुस्त्यांक उजो पेटिल्लो, आतां नुस्तेमारी परत सुरू जाल्ल्यान गोंयकारांक थाकाय मेळ्या। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। पत्रकार लोकशाहीचो चौथो खांबो, पत्रकारांकडे सामान्य लोक मोठ्या विश्वासान पळयता। उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस म्हणटा लोकां मुखार पत्रकारांनी खरी खबर पळोवपाक जाय। पत्रकार कितेंय कितें बरोवपाक लागले जाल्यार लोकांचो पत्रकारिते वयलो विश्वास वचपाक चड वेळ लागचो ना। गोवा पत्रकार संघटनेन पणजे श्रमशक्ती भवनांत पत्रकार दीस मनयलो, त्या वेळार फ्रांसिस उलयलो। सरकाराच्यो येवजण्यो पत्रकारांक वेळार मेळपाक जाय अशें गूज संघटनेचो अध्यक्ष सद्गुरू पाटील उलयलो। पत्रकार हो आमचो चवथो स्तंभ, म्हणजे समाजाचो मोठो विश्वास आहा। इन्फॉर्मेशन अँड नॉलेज दॅट हॅज टू बी करेक्ट, ते जर सारखे नासत जाल्यार पीपल वील लूज फेथ, पीपल वील लूज कॉन्फिडन्स। हे जावपाक आमी दिवचे न्हू। म्हाका दिसता पत्रकार भाव म्हणजे सगळे बरे काम करतात, दीस रात काम करून, आनी म्हजे कडेन प्रयत्न आसता जाता तितके पत्रकार कडेन उलोवपाक। हांव केन्ना पत्रकार कडसून पयस रावंक ना, केन्ना सदांच उलयत येयला, आनी तें इंटरेक्शन जावप गरजेचें म्हाका दिसता। तुमच्या वांगडा सरकाराचो सपोर्ट आसतलो, खूब फाटी स्किमी तयार करताना आमी विसरतात, कारण तेजे 2 आहा, तुम्ही विसरता आनी सरकारूय विसरता। तुमी जागृत आसता पळय तितको सरकार जागृत उरता। सिस्टम थारायल्या मेजॉरिटी रुलाचेर, परतें सांगता, सिस्टम थारायल्या ती मेजॉरिटी रुलाचेर, मायनॉरिटी रुलाचेर न्हू। पूण मायनॉरिटीन कितें करचें आसता, मायनॉरिटीन आपलो ओपिनियन सगळे कडेन प्रसिद्ध करून तो मेजॉरिटीन कन्वर्ट करचो आसता। परंतु आमची ब्युरोक्रेसी खूप स्लो असल्या कारणान पत्रकार अनेकदा अप्लाय करता पण त्यांना लाभ मिळना। आमच्या सगळ्यां खातीर अजून तरतूद असा त्या योजनेत, पण खुपशा जणांना खबर नाशिल्ले। ते अशी आशा असा की पत्रकार कृतज्ञता निधी या योजनेत सुधारणा जातली, आणि यापुढे ज्यांना ज्यांना पत्रकारांच्या अडचणी येतल्या, संकट येतल्या, त्यांना किती तरी तत्काळ मदत पत्रकारांना मिळतली।
दक्षिण गोंय जिल्हाधिकारी कार्यालयाकडे शनिवारा अपहरणाच्या बोवाळाक लागून तणाव आणि येरादारीची कोंडी झाली. वेर्णा कॉलेजीचो भुरगो मॅकविन परेरान आपल्याक एका महाराष्ट्राचो नंबर आशिल्ल्या इनोव्हात घालून किडनॅप केल्ल्याचो आरोप केलो. इनोव्हाचो आणि मॅकविनाच्या टूर व्हिलरामदीं वेर्णात ॲक्सिडेंट झाल्लो. त्या उपरांत ताका इनोव्हात घालून मडगांव हाडलो. मडगांवांत इनोव्हा च्या घेवपाक म्हूण रावली तेन्ना मॅकविन पळ्ळो आनी लोकांनी मॅकविनाक बडोवपी कथीत किडनॅपरांक माफी मागपाक लायली. गाडयेन 3 दादले आनी 1 बायल आशिल्ली. तांची गाडी फोडली. उपरांत पुलिसांनी आरोपीक अटक केली. बेगीन गाडयां बसली. भितो ते सांगताय समज तू पयशे फारीक करून आयला तुगे रोड घेवन मातो आनी तुगे ॲक्सिडेंट जाला वेन्ना पळय तेंगे गाडयेच्या फाटल्यान लागला. मिस्टेक म्हजी ते हांव मानून घेता. म्हणल्यार तेन्ना गाडयांक भितर घेवन येयले पळय हम नहीं मारा सर. सच्ची बात है. माँ कसम, माँ कसम, माँ कसम, माँ कसम करके बोलता हूँ सर, खुदा कसम करके बोलता हूँ सर, मारा नहीं. उसने बोला लड़की ने, इसके वजह नहीं तो उधर ही हम रुकते थे. अरे सर हमको इधर आने का था. वो बोला क्या हमारा अंकल आ जाएगा उधर, इसके वजह से हम इधर लेके आए. अरे रॉड नहीं, वो वजह से बैंक का काम था, इसकी वजह से हम आ रहे थे. वो मारने के लिए नहीं आए थे सर. बच्चों को उधर से नहीं सर, हम भी बच्चे जैसे है ना सर, हम क्यों मारेगा. नहीं नहीं मार, गाड़ी से गिरा था सर, इसलिए गाड़ी से उधर गिरा है सर. थिंक वी एक्सीडेंट झालो वेन्ना वेन्ना एक्सीडेंट. त्याने फॉरगिवनेस मागिली आणि आपल्या मुलगी आपल्या अंकलाक मागीर सांगता आणि हाडटा म्हणून तरी ते ऐकलो नाही त्यांच्यानी. ते गाडीन गाणी हाडला की टाटो कडे आणि मागीर माल तेका भितर ते दोला ती चा पिवपा रावले. चा पिन आणि मागीर ते मारू लागले ही ते सगळे मॅडम. रॉडांनी मातलो आणि तिथून मातले करीत आहे ही ते. The boy who claims that he was beaten up suddenly came in the middle of the road with both his hands up, lift up the vehicle, came running to me at the door and he said, I am beaten up in the car. So immediately I had 2 constables with me, my PSO and the police officer. Both of them got down and rescued him first. Thereafter the remaining followed. Give me a break.